प्रितीच्या भावणेनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज मंगळार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 16वो अभिसूर बोर्ड 13-19 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 16:13-19. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. फिलिपा शेजाराच्या प्रांतांत पावतोच जेजून आपल्या शिसां कडेन विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण म्हण दवरतात? आनी ताणी जवाब दिलो, कांय जाणां जुआ बातीस्त, कोण कोण एलिशा, दुसरी कोण कोण जेरेमायस वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटा. ताणी विचारले, तर तुमी हांव कोण म्हणटा? तेन्ना सिमाव पेद्रू असो उलयलो, क्रिस्त तो तूं जिवे देवाचो पूत. जबाब दिवन जेजून ताका म्हणले, सिमाव जोनाच्या पुता तूं सुभागी, कित्याक रोखता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसतो म्हजे बापायन हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हणजे खडप, आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो, आनी तिचेर जोयत व्हरूंक एमकोणाक लेगून पदवी आसची ना. हांव तुका सुर्गीच्या राजाच्यो चावी दितलो, जे कित्याक संवसारांत तूं ना म्हणशी ताका स्वर्गार देव ना म्हणटलो, आनी जे कित्याक संवसारांत तूं होय म्हणशी ताका स्वर्गार देव होय म्हणटलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या शिवर्तमान आमी वाचता की जेजू जेन्ना ह्या फिलिपाच्या प्रांतान भितर सोदता, तो आपल्या शिसांक विचारता. तो म्हणटा, मनशाच्या पुताक लोक कोण म्हणटा? मनशाच्या पुताक म्हणजे तो आतां मनीसाचो पूत, तो जावन आसा देवाचो पूत, पूण तो मनीस जावन ह्या संवसारांत येयला. आनी तो आतां तांकां विचारता लोक ताजे वयर कितें चिंता, आनी ते ताका जबाब दितात. म्हणटा कोण तुका म्हणटा जुआ बातीस, कोण म्हणटा एलायजा, कोण म्हणटा जेरेमाया, ओर कोण एक प्रवादी एक जो वयलो येयल्लो तो आतां त्या भाशेन तूं एक प्रवादी सारको येयलाय. पूण जेजूक जाल्लो हो प्रश्न जेजून विचारलो आपल्या शिसांक, कित्याक ताका जाणो जावंक जाय आसलें की ताजे शीस ताजे वयर कितें चिंतात ते कोणाक ताका मानतात म्हणून. आनी त्या वेळार जेन्ना जेजू ताका विचारता तो तुमी हांव कोण म्हणटात, तेन्ना सिमा पेद्रो म्हणटा, क्रिस्त तूं जिव्या देवाचो पूत. क्रिस्त तूं जिव्या देवाचो पूत. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना पेद्रू हो जवाब जेजूक दिता, जेजू ताका कितें म्हणटा? तो म्हणटा, सिमाव जोनाच्या पुता तूं सुभागी, कित्याक रोखता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसतो म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. भाव भयणीनो, त्या वेळार पवित्रात्मा आजून येवंक नासलो, पवित्रात्मा आमकां शिसां भितर रावपाक येवंक नासलो, कित्याक जेजू आजून खुर्सार वसोंक नासलो, ताणें आमकां एक नवी रचना करूंक नासली. देखून त्या वेळार जेन्ना ही जी हो जबाब जो पेद्रू दिता, तो सुकीच्या बापान ताका उक्तो करता आनी ताका सांगता की खरें जेजू जावन आसा क्रिस्त म्हणून, तो जावन आसा देवाचो पूत. आनी भाव भयणीनो, त्या वेळार जेजू कितें म्हणटा ताका? पेद्रू म्हणटा, तुवें हो जबाब दिलाय म्हणून, ही खबर तुका कोडीत केल्या म्हणून ह्या उतराचेर हांव म्हजी आतां एक रोज बांदतलो. भाव भयणीनो, जेजू जावन आसा देवाचो पूत, जेजू जावन आसा देवाचें उतर. तें उतर मास जालें आनी जेजू ह्या संवसारान येयलो. म्हणजे आयची इग्रोज खंयचेर कोणाचेर बांदल्या? पेद्रूचेर, जुआचेर, हाचेर, ताजेर, मनशाचेर? ना भाव भयणीनो, इग्रोज आज बांदल्या देवाच्या उतराचेर, जेजूचेर बांदल्या. जेजू जावन आसा देवाचें उतर. देखून जेजून आपली इग्रोज कोणाचेर बांदल्या? कोणाचेर बांदल्या? ताणें आपल्या उतराचेर बांदल्या. आनी देखून भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी आयच्या शिवर्तमाचेर नियाल करता, जेजू आमकां एकल्या सांगता. तो म्हणटा, आमी सगळीं जावन आसा इग्रोज. इग्रोज जावन आसा एक बिल्डींग न्हय, ज्या जाग्यार आमी सगळीं मेवता आयताराच्या आयतारा मिसाक मेवता.
इग्रो जावन आसा जेन्ना देवाचो लोक देवाच्या लोकांचो जमा जाता प्रायर जावनी खडपाचेर जावनी दोंगराचेर जावनी शेतान जावनी कोणाच्या घरान जावनी पूण जेन्ना देवाचो लोक जो जिजूचेर उतराचेर भावार्थ करता तो तांची जमा जाता ती जावन आसा इग्रोज भाव भयणीनो आनी जेन्ना आमी त्या उतरान रिगून रावता त्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत सादना तें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत पाळटा आमच्या मनाची नडसणी करून तेन्ना की आमी जाता एक इग्रोज आनी जेजू आयज सांगता पेद्रो म्हणटा ही जी इग्रोज हांव बांदतलो 2000 वर्सां पयलीं ताणें सांगलेलें ही इग्रोज जें बांदतलो त्या उतराचेर हांव बांदतलो म्हज्या उतराचेर आनी जेन्ना जेजून पेद्रोन जेजूक सांगलें जेजू तूं जावन आसा तो क्रिस्त जिवा देवाचो पूत तर भाव भयणीनो ही हो जो जबाब जो पेद्रून दिल्लो तो जबाब जावन आसलो हे खडप तो जबाब म्हणजे देवाचें उतर जावन आसा खडप पेद्रून खडप न्हय आमकां शिकयतात की पेद्रू खडप म्हणून पेद्रू आज पेद्रू मरण गेलो पूण जे देवाचें उतर जिवें उतर आजुनूय आहा देवान जें उतर आमकां सांगलां तें आमकां बरोवन दवरलां पवित्रज्ञानान तें उतर जेन्ना आमी भावार्थ दवरता तें आमच्या आमच्या कुडेन आमच्या आत्म्यान मास जाता तेन्नाच तें आमचें जिवीत बदलता आनी तेन्नाच की आमी खरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक पावता ना तर भाव भयणीनो आमी फकत धर्म कोत्तेले आमी फकत हें कोत्तेले हांव देवस्पण कोत्तेले हांव मांगणें कोत्तेले हांव उपास कोत्तेले आमी खूब वस्तू कोत्तेले हांव पूण आमकां कसलोच फायदो जावचो ना आमकां कसलेंच बरेंपण मेळचें ना पूण जेन्ना आमी त्या देवाच्या उतरान रिगून रावता आमच्या मनाची नडसणी कोता ह्या उतराची सजमणी आमकां मेळता पवित्रात्म्या उदेशी आनी तें उतर आमी फकत आयकना पूण पाळटा आतां आमचें जिवीत एकदम बरें जातलें क्रिस्ती जिवीत आनी बरी खबर आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतलें कित्याक हें उतर जें आमी आमी सजमल्यांव आमकांच एक जैतिवन जिवीत दिता आनी जेन्ना आमकां जैतिवन जिवीत दिता आतां आमच्या दुसऱ्यांक सांगूंक जाता की आमी ह्या उतरा वरवीं हांव एक जैतिवन जिवीत जियेता म्हणून आनी त्या भाशेन भाव भयणीनो आमच्यान ही देवाचें उतर हें शिवर्तमान सगळ्या संवसाराक परवट करूंक जाता आनी देवाचें राज वाडपाक आमच्यान भावर करूंक जाता आयज भाव भयणीनो उतराचेर आमी खेरीत भाशेन नियाल करुया आयचें शिवर्तमान फकत पेद्रू वयर हें करना आमकां शिकोवन दिना पूण आमकां एक एकल्याचें आमचें आयज हें फेस्त आयचें दिसाचें फेस्त जावन आसा आमचें एक एकल्याचें कित्याक आमी भारतीय जाल्यार आमकां एक जबाबदारी आहा देवाचें उतर परगट करपाक ही बरी खबर दिवपाक पूण आमी फकत दुसऱ्यांक ही बरी खबर केन्ना दितले हांव जेन्ना आमी खरेंच हें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान पाळटा आमी सजमता तें आमी एक जैतिवन जिवीत जेता तेन्नाच आमच्यान दुसऱ्यांक बरी खबर दिवंक जाता ना तर भाव भयणी आमी फकत धर्म कोत्तेले हांव आमचें देवस्पण कोत्तेले हांव पूण ही बरी खबर आमच्या जिवितान केन्नाच लागची ना खरें आमकां सुर्गींचें सूख भोगूंक आमी पावचें ना पूण आमी फकत धर्म करून दुसऱ्या भाशेन आनी आमी आमचें जिवीत वगडायतले हांव आयज खेरीत भाशेन आमी ह्या उतराचेर नियाल करुया हें उतर आमी जीव सद्दां आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान पाळून आयज पवित्र आत्म्याची आमी शक्ती आनी ताजी देवाची कृपा आयज आमी मागुया आनी फुडें सरपाक आनी हें जेजूचें राज फुडें सरपाक आयज तान आमी वावरुया तुमकां आनी तुमच्या फामिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगल्यांक आमच्या सरुंदरा जेजूची कृपा आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फामिलीक हांव